नमस्कार. भूंय म्हजी भांगराची ह्या कार्यक्रमात तुमकां सगळ्यांक येवकार करता. गोंयांत जसे थंडेचे दीस सोंपल्या उपरांत गरमेचे दीस सुरू जाल्या उपरांत काजूचे पीक येवपा लागता. गोंयचे काजू फक्त गोंया पुरतीच न्हय तर देशा भायर सुद्धा निर्यात केल्ले जाता. आजच्या कार्यक्रमांतल्यान आमी काजूच्या व्यवसाया बद्दल जाणून घेवया. आता आमच्या बरोबर आसा प्रसाद शिरोडकर, जे गेल्या कितलेशेच वर्सां जाले सोडये शिवोले हांगा तांचो काजूचो व्यवसाय आसा. प्रसाद बाब, तुमकां आमच्या कार्यक्रमात येवकार करता. आमचा बी तुमकां नमस्कार. हो जो तुमचो हे आसा काजूचो व्यवसाय आसा, हो कितल्या वर्सां पासून आसा? हो म्हाजो आजो पासून व्यवसाय चलयतालो. हय. आनी मागीर बापायन चलयलो. बापाय वांगडा आमी काम करतालीं सगळीं हितून हांगासर येवन. आनी आतां कमीच कमी म्हाका दिसता म्हाका ह्या व्यवसायान 35-36 वर्सां जालीं. 35 म्हणजे हय कामाक म्हणजे बापाय वांगडा काम करून करून आतां हे बापूय गेल्या उपरांत हे हांव पळयता. ह्या व्यवसायान अशी तुमकां कितें उमेद येता? खूब ह्या व्यवसायाक त्रास खूप आसा, पण 3 म्हयन्याचेच पीक आसा हे. 3 म्हयन्याचे पीक आसल्या उपरांत मनशाक उमेद आसपाक जाय काम करपाची. कसलोय व्यवसाय केलो तितून उमेद आसपाक जाय पयली. उमेद ना जाल्यार काम जायना. आनी जे आपण पळय कोण लेबर्स कामाक बी लायता तांकां आपली उमेद हाडपाक जाय. तांकांय मदीं मातशें खंयचो तरी म्हणजे अशें व्हरोन हाडपाक जाय. वाजता न्हू सगळो वगत काम करून मागीर सांजचो टायम जालो की तांकां अशें खंयचो तरी पासय मारून एक हाडपाक जाय. म्हणजे सदीच जायना, पूण एक विकानसून एकदां तरी तांकां अशें भोंवडून हाडपाक जाय. तितले ते रिलॅक्स जाता न्हू, तांकांय ते बरें दिसता. हे व्यवसाय कितें आहा, ताप पळप ना, आमकां वत लागता न्हू. वतान आमी कितें करता, चालूच काम आसता. हें आमचें सकाळी गेले की ते आमी सांज कबार जायसर चालूच आसता काम आसता. ह्या कामाक असो ब्रेक असो ना कळ्ळें. आनी जसो चड पीक येयलें काय ना म्हणटकूच आमकां बसपाक सुद्दां टायम आसता. पण तेन्नाच खरी मजा ती तेन्ना आसता काम करपाची. आतां थोडे काजू आसता कोणूय काम करता घरा चल्लो, तेन्ना मजा आसता, तेन्नाच उमेद आसपाक जाय काम करपाक. आनी कसलोय तर व्यवसाय घेवन बसलो जाल्यार तितून उमेद ही पयली आसपाक जाय काम करतले. प्रसाद बाब, काजूचे हेका सरकारान तुमकां असो दर असो कसो नाल्लाक कसो दर एक फिक्स केल्लो आसता, तसो काजूच्या बाबतीन आसचो असो तुमकां दिसता? आसूंकूच जायो. सगळ्या हितूनी दर फिक्स केल्लो आसता, पण काजूचो दर कितें करता, एकदां चडयलो जशें पीक जास्त जालें की दर कमी करता. आमचे इतलो कमी करपाक जायना की तो आतांच पळय तूं 160 रुपया किल बी आसली ती 55 केली, मागीर 45 केली आनी आतां 30 केल्ली आसा. मागीर 30ची तरी ते आनी लेस करतले, म्हणजे शेतकाराक कितें उरतले? हांव म्हणटा करून करून तुमी 2 ती लेस करपाक जाय. बी म्हणटा ती रेट 2 लेस करा न्हू. 60 वयली 55 केली, ओके बरें, हांव 50 तरी दवरा न्हू. आतां जे म्हारगायेन जर पळोवंक वयशी जाल्यार शेतकाराक म्हणटा ते सारको कब्बार करून उडयता सांगचो म्हणल्यार रेटीक. तो कितें करतलो? आख्खो 3 म्हयने तो हांगासर वावुरता वयर, आनी लास्ट कितें जाता, ते सगळो तर काडून तर पयशे जाल्यार तेच्या हातीन कितें उरतलें? अशें म्हाका दिसता की जे रेट बरे 160 रुपया बरें आसा, तितून 5 रुपया देंवय न्हू. तुमी एकदम इतल्या देंवयचे जाल्यार कशें जातलें? आनी मार्केटींग रेट तुमची बियांची इतली ही कशी? आमचो विचार कितें, आमचे कडल्यान तुमी अशी व्हरतात न्हू, आनी मार्केटिंगाक 800 रुपया किलो तुमी विकतात. आतां 1000 रुपया किलो आसा अशें म्हाका दिसता. पण हांव कितें म्हणटा, एटलिस्ट चडली बी पीक सुबेज जालें ते 5 रुपया देंवयात न्हू. तुमी इतले जर पयशे देंवयचे जाल्यार शेतकाराचे कशें जातलें? वचात थंयसर तुमी शेतकाराकूच पिळटात आनी म्हणटा शेती करप. ताका लागून भुरगे आयज ह्या वेवसायाक वचना, शेतीच्या वेवसायाक भुरगे वचना. आनी हे म्हणटात, सगळे सांगता हे मिनिस्टर जे पळय आतां उलयतात, कितें उलयतात, शेतीच्या धंद्याक वचा म्हणून. शेतीच्या धंद्यान कितें आसा तें शेतकाराकूच खबर आसा. तुमी तर तांकां अशें पिळशात जाल्यार त्या हितून कोण वयचो ना. आयज काल प्रत्येक जाण म्हणटा आपणाचो गव्हर्मेंट जॉब. सरकार सगळ्यांकूच गव्हर्मेंट जॉब दिवं शकना, हेचेर विचार सरकारान करपाक जाय. बाबा हे कित्याक अशें उलयता, त्या धंद्यान कित्याक वचना? तेचो जो धंदो आसा, जेच्या वाल वडिलांनी जो धंदो चलयल्लो तो धंदो ते कित्याक करपाक सोदिना? कित्याक तितून कितें लॉस आहा ते धंदो करतल्याक खबर आसा. थंय बसून उलयले म्हणून जायना. आतां आमच्या बरोबर आसा उमेश वांयगणकर, जे सोडये शिवोले गांवचे आसा आनी तांचो असो पारंपारीक काजूचो व्यवसाय आसा. उमेश बाब, आमच्या कार्यक्रमात तुमकां येवकार करता. हो जो तुमचो काजूचो व्यवसाय आसा हो खंयच्या म्हयन्या पासून सुरू जाता? फेब्रुवारी पासून. आनी दीस कसो सुरू जाता तुमचो? आमी सकाळी फुडें 7 येता. हय हय.
आनी मागीर आमकां हांगा काडटा म्हणसर आमचे देव 12-1 जाता आमकां. हय हय मागीर जेवपाक वयता, परत आमी 2:30 येता. हय मागीर आमचें चालूच आसता न्हू. मागीर आमकां रात म्हणजे 8 सुद्दां जाता आमकां आठ सुद्दां जाता. हय काडप. हय आयज तुमी कसो काजू काडटा, खंयचे काजू एकठांय करता तें मातशें आमकां दाखयात. आमी आमचे कितें काजू पडलेले पयलीं काडटा हय आनी गोरवांक लागून मातसो पिकलेलो वयलो वयलो एक काडटाले आमी. हय. गोरवांक खाता म्हणून हय. ताका लागून. हय उमेश बाब, हे जे काजू आसा ते तुमी सकयल पडिल्लेच काडटा? ते गोड आसता म्हणून ते काडपाक पडटा. हय म्हणजे वयले गोड नासता गोड नासता. पूण तुमी सकयलेच काडचे हय, पडटा. तोच नासता मागीर. हय उमेश बाब, आता तुमी सगळे काजू एकठांय केले. दिसाक अशे कितले काजू तुमी एकठांय करता? 7-8 हजारांक मेळटा. 7-8 हजार काजू एकठांय करता. आनी आता म्हाका पळोवपाक मेळटा हितून 2 रंगाचे काजू आसा, एक तांबडो आनी हळडुवो. हातून रुचीक खंयचो आसता काजू? हळडुवो रुचीक आसता म्हणजे गोड आसता. गोड आसता. आनी निरो असो खंयचो चड येता? निरो म्हणजे आमी मिक्स आसता न्हू ते. हय, ते हय. कळना मागीर. हय पूण ऑलमोस्ट सेम आसता. डेली गाडी जाल्यार निरो बरो गोड येता रे. बरोबर. पयऱ्यांची गाडी जाल्यार असो तो आंबट पडता. आंबट जाता. हय. कितें दुसरे दीस काजू हे जाता न्हू हय, मातशें. हय. ताका लागून. Tua ortota, ce coi garaje, akke संसाराक ना दुसरे मेळपाचे, मायाच्या म्हयने बेरे टुरिस्टाचे, संसाराक आसता ना गोवा शाराचे. Tua ortota, ce coi garaje, akke संसाराक ना दुसरे मेळपाचे, मायाच्या म्हयने बेरे टुरिस्टाचे, संसाराक आसता ना गोवा शाराचे. आता आमी कळमेर पावल्ले हा. हय. आता हे काजू ओवडले आनी आमी मोवडले. मळटले. आता आमी कळमी कडेन या. उमेश बाब, ह्या भट्टी बद्दल मातशें आमकां सांगात. कशी भट्टी तुमी हे करता? ते आमचे आतां कितें ते काजू मोवळ्याक आमी ते पिंपान दवरता रोस हय हाडून. हय पिंपान तो आतां आमकां 3-4 दीस दवरपाक पडटा मातसो हे जावपाक. हय आतां जालो की आमी हितून घालता हय. मागीर आमच्या मोडकेन. मडके. मोडक्यान घातलो की मागीर पॅक करप. हय मागीर 5-6 वरां तो उजो पेटोवपाक. 5-6 वरां उजो पेटी. 6 वरां तरी जाता हय तेका. हय मागीर हितून आमचो सोरो भायर सरप. हय हितून आमचो कॉयल आसता. हय. ते उदक घालता तो थंड थंड जाता. जाता. आनी कितलो वेळ अशें हे दवरता, कितले दीस अशे? दीस सोरो तो आमचो 5-6 वरांनी येता न्हू. येता येता. म्हटल्यार आमी रोस फक्त 2-3 दीस दवरता. 3 दीस दवरता. हय, 3 दीस. हय हे जावंक हे जाय. जावंक आंबट जावपाक हय लागता. हय. म्हणजे 3 दीस वता 3 दीस वता तेका. टोटल हय. सगळे करता. मागीर 6 वरां तुका उजो पेटोवन तुका मागीर सोरो एक कॅन भरता मागीर 6 हय वरां भितर. हां 6 वरां. हे मराणे म्हणटात आमी. मराणे. हे आमी लाकडाचे करता. ते मोडकेर धापपाक हे. हय तितून तुका वाफ बी भायर वचोंक फावना. नाल्यार सोरो मागीर तो लिकेज जाता. आनी हांगा माती लायल्ली आसता. माती लायल्ली आमी हेजी रोयणीची माती लायता हेका. रोहिणीची माती लायल्ली. हय रोयणीची. काय प्युअर तो गुणो बी काय नासता भितर. प्युअर माती. प्युअर माती. हय ती सारकी हेका प्युअर दी. आनी अशें धापता मागीर. धापता हे धापता. हय मागीर तेका बांदप तेका मागीर मातयेन. हां म्हणजे घट उरता सारकें. ते वाफ वाफ येवन अशें वयर येवपाक शकता. ते वयर येता. हय उमेश बाब, हे काजूच्या वेवसायान तुमकां कसल्यो अडखळ्यो येता? अंदू दो पडलो खूब मरे. हय आमचे हितून दुख्यान अशें जालें ते. हय तेका लागून पीक कमी. आनी मेन आनी आमकां गोरवाय त्रास करता आतां. हय गोरवाक काजू खाता तुमी? हय गोरवाय काजू खाता. हय हय तेका लागून आमकां परत 2 नाय भोंवपाचें पडटा एक टायम. हय हय सकाळी काडून परत सांजचे काडपाचें पडटा गोरवांक लागून काजू पडटा ते. हय ह्या वेवसाय अशें आसा की आतां खूब कमी लोक ह्या वेवसायान येता, म्हणजे आशिल्ले ते बंद करपाक लागला. तुमकां कितें दिसता, सरकारान बीन अशी मदत करपाक जाय ह्या वेवसायाक? मदत केल्यार बरी पडटा न्हू अशी तरी. हय तेका लागून मदत जावंक जाय अशें तुमकां हय. दिसता? आतां आमच्या बरोबर असो एक यूथ आसा
जो काजू व्यवसायान आसा ताचें नांव जावन आसा जुगल मयेकर. जुगल बाब आमच्या कार्यक्रमात येवकार करता. ह्या काजू व्यवसायान आतां आमकां पळोवपाक मेळटा की हो व्यवसाय आतां कमी कमी जायत चल्ला. झाडां तशींच आसा पूण व्यवसाय लोक आतां येवपाक सोदिना. भुरगे सगळे कामाक दुसऱ्या कामाक वचपाक सोदता. तुका कितें उमेद येता यूथ एज अ यूथ ह्या व्यवसाय? आता उमेद म्हणजे काजूनी कितें जाल्लें आसा जाणा मरे, आता पयलीं काजू खूब आसले पळय. हय. आता कितें जाला, आता काजू मरता. हय. पण आता लोक आता यूथ इतले वाडला की ते काजू घालिनात परतून. हय. पयलींचे लोक कितें करताले, काजू सेपरेट करून रुजवण घालताले आणि ते काजू काडटाले परत. हय. आता ते जायना कित्याक आता कोणाक सगळ्यांक गेमीनी इंटरेस्ट, ते इंटरेस्ट. आता आमचे कितें जाला, आमच्या डॅडीचो डॅडी आसला न्हू, तेंचे थंयसून आता स्टार्ट जाला. सो आमी ल्हान आसतना डॅडी वांगडा येताले न्हू, ती आमची उमेद तरी उरल्या आता. उमेद उरल्या म्हणजे आता वर्सान एक 2-3 म्हयने आसता काजू. आमकां कितें निरो पिवंक गावता, प्लस हुर्राक गावता, काजू इकले की थोडे पयशे गावता. तितलो हरशी फायदो ना. आता एक काजू तूं बेणपाकूच गेला तर आमकां लागले आता 8,000 फक्त बेणपाकूच, बाकीचे सामान सगळें. आता भितर प्रॉफिट कितलो आसता, एक प्रॉफिट उरून 4,000-5,000 प्रॉफिट आसता. पण एक आदल्या काळान स्टार्ट केल्ले आहा म्हणजे आता फुडें आमकां पळोवंक घाल्या पासून नशीब म्हणजे तुमचो घरचो जो व्यवसाय आसा तो तुमकां फुडें व्हरपाक जाय. आमकां फुडें व्हरपाक जाय. आनी तुका कितें दिसता की भुरग्यांनी कितें करचें ह्या व्यवसायान, कित्या खातीर येवचें अशें तुमी? भुरग्यांनी ह्या येवंक जाय. कित्याक एकदां ते एक्सटिंक्ट जाले फुडें मागीर तुजी आता सपोज तुजी भुरगीं जाली, तुमकां दाखोवचें पडटलें बाबा पेपरांचेर की बाबा हे काजू आसले. आता कितें जाता, भुरगीं म्हणटा बाबा काजूनी वचोंक जाय, तुका घेवन येयले काजू दाखयले थंय जावचें ना. फुडें सगळें आतां बिल्डींग येता, सगळें रान काजू. आतां सायडीकचे ते रान आहले सगळे हे आहले, फॉरेस्ट आहले, काजू आहले सगळे आतां कट करून बिल्डींग जाले. आनी तुका अशी सरकारा कडल्यान बीन अशी कितें तुमकां मदत जाय अशी दिसता, सरकारान करचें अशें दिसता तुका कितें? सरकारान करचें म्हणजे म्हाज्या हिसपान सरकार आमकां मदत ही बेणपाक नाका, फक्त गारफा गावता न्हू काजूंचे, सरकारान आमकां दिवची ती आमी लावंक शकता आनी फुडें आनीक उत्पन्न करूं शकता. कित्याक गोवाकूच प्रॉफीट न्हय काजूचे सगळें. जुगल बाब, तुमी आमच्या कार्यक्रमात आयले म्हणून तुमकां देव बरें करूं. प्रसाद बाब, हे काजूचें झाड आसा आनी हांगा अशीं ही फुलां आसा, ही आतां काळी कशी जाल्ली आसा, हे अशें कित्याक जाता? ही काळी म्हणजे हेचो टायम जावन गेलो. हय हय. एक जालो, एक दवर पडले न्हू, ते दवरान ही फूल पिड्यार जाले. आणि हे पळय आतां फूल आसा, हे पयल्या पळयलात न्हू तुमी, हे पळय कशें दिसता. हे आतां हे अशाच फुलाक हे भायर पडलेले आसा, कळ्ळें? तशी आतां कितें आसा पळय, पावस तर पडलो जाल्यार हे सगळें वयतले. हो पळय कस आसा तो वयतलो, फूल ते नितळ उरतले. परत ताका अशी हे पडो येता. आनी अशी पडत न्हू जाल्यार परत काजूक पीक परत येवं शकता. म्हणजे ते फूल जे फूल आसा पळय ताका हे अशें जाता. आनी कितें अशें कीड बीन पडटा काजूच्या झाडाक? काजूच्या झाडाक कीड लागता. काजूच्या झाडाक कीड लागता, जे झाड पळय लागता न्हू ताकाच कीड लागता. हेचेर आमी हितून सुद्दां हे केल्ले आसा वचोन आमचे एग्रीकल्चरान, ते तेंच्यांनी आमकां ते वखद दिल्ले. पूण ते वखदान सुद्दां तो कीड वचना, ती सारकी भितर वयता. कीड काजूक सारकी भितर लागलेली आसता तेन्ना ती काडपाक गावना. आनी तिची जर कात काडली जाल्यार ती काज मरता. म्हणजे एक आतां ती जर 1 वर्स उरतली जाल्यार ती पयलींच मरता, ती कात काडली जाल्यार. म्हणून ते कितें करता, ताका आमी मागीर ते हेचे वखद येता न्हू आतां कसले कीड मारपाचे, ते दिता आसता ते मागीर हाडापांचे भितर घालप. ते जगली जाल्यार ती कमीच ते 1-2 वर्सां मागीर ती काज मरता. ती उरासना काज. जेव्हा एकदा ताका कीड लागली ती काज कशीच मरता. ताका लागून ते काजी आतां पळय आमी अशे बारीक बारीक अशे रोपे घालून परत आनीक काडटा. पयलीं परस आतां काजूचो वेवसाय खूब कमी जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. युवा वर्ग आसा हो ह्या वेवसायान येवपाक वचनात. आनी हवामानाक लागून काजूचें पीक खूब कमी जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच रानटी जनावरां, माकड, मोर काजू खाल्ल्या कारणान काजूचें पीक खूब कमी जाता. गोंयांत आदल्या काळान सॉयल इरोजन जाता म्हणून 1963 ह्या वर्सा पोर्तुगेजांनी काजूची झाडां गोंयान हाडली. आनी त्या वेळा पासून काजू लावपाचें प्रमाण गोंयान इतलें वाडलें की सद्या गोंयान इतर राज्यां परस काजूची झाडां आनी काजू लावपी जमीन
व्हडा प्रमाणान आसा. कॅज्यू हे इंग्लीश नांव काजू ह्या पोर्तुगेज नांवांतल्यान आनी अकाजू ह्या ब्राझील नांवांतल्यान आयले. आतां आमच्या बरोबर आसा कारोना आल्दोना गांवचे एडवर्ड आल्वारीस सर. सर तुमकां आमच्या कार्यक्रमात येवकार करता. आमकां मातशें सांगचें की पयलींच्या काळात काजू कसो वेवसाय चालू आशिल्लो आनी आतां कसो चालू आसा तें मातशें आमकां सांग. पयल्या काळार कोमनीदाद वॉज कंट्रोल करताले ऑल द बॅरन लँड बिलॉंगिंग टू कोमनीदाद आनी दे वर ऑक्शनिंग. राबीश नाहली दोंगरांचेर फकत काजूच आसले. आतां आफ्टर टेकिंग ओवर बाय फॉर्मिंग टेनन्सी एक्ट यू सी हें सगळें डिस्ट्रॉय जालें. त्या पासून काजूय क्रॉप लेस जाले. लोक देर इज नो कंट्रोल. उजो घालतात काजू पालयतात कोबार करतात आनी हे खातीर सगळें पिड्ड्यार जालें. दुसरें लेबर इज द प्रॉब्लेम. आतांचे प्रमाणे हे होले बिजनेस करपाक कांयच जायना. हे आतां बायले सगळे येतात आनी हे बिजनेस करतात. लिकर पयशी जाल्यार आदी पोर्चुगेज टायम इट वॉज ए प्युअर लिकर. आतां नाला सगळें बनावट. नोबडी इज कंट्रोलिंग एट द डिस्टिलेशन पॉयंट. पूण आमी दोळे धांपून घेवंक जाय. आनी आतां पयशे जाले सगळो सोरो मॅन्युफॅक्चर करतात तो आउटडेटेड. वॉट वॉज एक्जिस्टींग बिफोर पोर्चुगेज टायम इट इज नॉट वॉट यू गेट नाव. यू सी सिमिलरली this is one point after losing the right of comunidad. You see the downfall of the cashew trees. नमस्कार. आतां आमी आसा मयड्या नासनोड्या हांगा आनी आमच्या बरोबर आसा पांडुरंग नार्वेकर जे गेले हांगा 30 वर्सां पासून काजूचो वेवसाय करता. सर तुमकां आमच्या कार्यक्रमात येवकार करता. हांगा तुमी हो वेवसाय करता कितें उमेद येता तुमकां हो वेवसाय करपाक? कित्याक आतां सगळें म्हारग जाला. आमी भुरगेपणा पासून हो धंदो करून येयल्ले आसा. तेन्ना तो आतां मोडचो लागता म्हणून आमी तो वेवसाय चालू दवरलेलो आसा. आनी आतां आनी पयलीं परस कितें फरक आसा अशें? पयलीं लेबरा शिवाय आमी काम करी. आतां लेबर घेवचें पडटा. आतां घरच्या कडेन काम जायना अशें. आनी अशें फायद्यान येता हो बिजनस तुमी करता हो वेवसाय? म्हणून कितें चालू धंदो करून येयल्लो आसा म्हणून करपाचो हो धंदो अशें. प्रसाद बाबी भट्टी तुमी कशी चलयता तें मातशें आमकां सांगचें. भट्टी चलयता म्हणजे हो तांब्याचो हांडो लायल्लो आसा आमी आनी एका ही नळी फिट केल्ली आसा आनी हे टांकीन आमी भितर कॉयल बसयल्लो आसा. ह्या पयली जी हे आसली ही अशीच आसली नळी बी पूण तेका आमी पयली मातयेची मडकी बसयताली आनी तेचेर उदक घालताले त्या हेचेर आनी ते मागीर तितून तो सोरो एकठांय जातालो. पण आतां कितें जाला हो कॉयल येयल्ल्या कारणान ते डायरेक्ट सोमतो कॅनान सुटता. म्हणजे ती स्टीम जी आसता ती हितून येवन ती डायरेक्ट त्या कॅनान वचून उदक जावन ती भितर पडटा. सोरो तो तितून पडटा. ते करूच्या खातीर आमकां पयलीं काजू मळल्या उपरांत आमी तो रोस जो आसता तो आमी हाडून ड्रमांनी भरता. तो ड्रमांनी भरून तो एटलिस्ट 3 दीस तरी उरपाक जाय. म्हणजे तो शिजोवन सारको थंड जावपाक जाय. म्हणजे तो परत उकळूंक उपकारना. आनी तेचो जसो तो शिजोवन सारको थंड जालो की तो हाडून मागीर आमी हितून घालपाक आनी मागीर ह्यो फीट केल्या उपरांत मागीर हेका उजो घालता. उजो घातल्या उपरांत मागीर सोरो गळपाक लागता. कितलो वेळ लागता ह्यो सोरो गळपाक कमीत कमी 1 वर वयता. उजो घालून तो गरम जावन तो सोरो गळपाक 1 वर तरी वयता सारकें. आनी मागीर आमी आमच्या कामाक दुसऱ्या खंयसर मागीर कितें आहा गोळा करपाचें काजू त्या कामाक वयता. पयलीं कितें जातालें ती मडको बसयल्लो आसलो त्या कारणान आमकां हांगा एक मनीस बसून रावचो पडटालो तेचेर उदक घालपाचें पडटालें. म्हणजे एवरी एक 20 सेकंद आनी 30 सेकंदान तेचेर उदक घालचें पडटालें. थंड जावपाक जाय. तो तापतालो न्हू तेचेर उदक चालूच दवरचें पडटालें. आतां तें नासल्या कारणान एक मनीस कमी जालो खरो पूण तो कितें तरी काम करूं शकता. आतां ह्या हेचेर पयलीं हांगर बसोनूच रावतालो. आतां आमी सायडीचें बी कितें तरी काम करपाक गावता. म्हणजे कितें काजू बिजू गोळा करपाक आमकां गावता. मातसो येयलो उजो पयलो परत गेलो अशें करपाक गावता. पयलींचे हेचे ते मातयेचे आसल्या कारणान ते साणून वचपाक गावना. प्रसाद बाब
वयता वयता तुमी आमच्या प्रेक्षकांक आनी जे शेतकार आसा तांकां अशें कितें सांगपाक सोदता? खंयच्याच शेतकारान भियोंक उपकारना. पयलं कसलोय धंदो कर, शेती आसूं काजूचे, जो तूं कितें धंदो करता त्या धंद्याक भिवू नाका. नेटान उबो राव तो धंदो करपाक, म्हणजे स्वताचे हिम्मतीचेर तो धंदो करपाक उबो रावपाक जाय, दुसऱ्याचे न्हू. आनी ताका एक उमेद आसपाक जाय, उमेदीन तो धंदो करपाक जाय. अशें म्हाका दिसता की गोंयच्या सगळ्या शेतकाऱ्यांक चडान चड आतां काजूचे हेचें हें लागलेलें आसा. म्हणजे काजूचो धंदो करपाचो अवश्य करात, पण बरे तरेन तो धंदो करात. म्हणजे दुसरो येवन तो धंदो करतलो म्हणून तो विचार करूं नाका, स्वताचे हिमतीचेर तो धंदो करपाक जाय. तर इश्टानो, आजच्या कार्यक्रमांतल्यान आमी काजूचो वेवसाय शेतकार कशे करतात ते पळोवन घेतले. काजूचो वेवसाय चालू दवरपाक शेतकाराक खूब त्रास घेवचे पडटा आनी ह्या वेवसायान आतां खूब कमी लोक येतात. आमकां अशें दिसता की गोंयकारांनी ही जी आमचे काजूच्या वेवसायाची वळख आसा ती तशीच दवरपाक जाय आनी ह्या वेवसायान खुबशे नवे लोक येवपाक जाय अशें आमकां दिसता. तसोच हो वेवसाय चालू दवरपाक गोंय सरकारान मदत करपाक जाय अशें आमकां दिसता. इतलें सांगून हांव कपिल किशोर कोरगांवकर, कॅमेरामॅन प्रसाद पळजी हाच्या बरोबर रावन हो कार्यक्रम हांगाच सोंपयता. तुमकां हो कार्यक्रम आवडलाच आसतलो अशें मनान दवरता. देव बरें करूं. Who I want to